2004 जो गोविंद गावडे हितून नाशिल्लो ताका ते फावंडर म्हणून दाखयल्लो आसा म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट. खंयच्यान आयलो डॉक्युमेंट त्या रजिस्टरान कोणी व्हरोन घातलो तो भितर. तो दुर्गादास गावडे तोय नाशिल्लो 2004. यांची नांवां ते फावंडर म्हणून कशी गेली. आमकां सरकाराचो तेंको जाय पूण वेळीप सरकारा आड बोड उखलता. प्रकाश वेळीप 2007 वर्सा सावन अध्यक्ष आसून अखंड कार्यकाळ सांबाळटा. जाल्यार हेर उठा वांगड्याक संद दिवपा खातीर ताणें 2 कार्यकाळ वा 6 वर्सां उपरांत राजिनामो दिवपाक जाय आशिल्लो, गोविंद शिरोडकारान सांगलें. दक्षिण जिल्लो निबंधक आनी सोसायटीचो महानिरीक्षक सूरज वेर्लेकार हांणी अंतरीम आदेश जारी करून उठाचो अध्यक्ष प्रकाश शंकर वेळीपाक अध्यक्ष म्हूण आपली कामां करपाक आनी अर्थीक वेव्हार करपाक बंदी घातल्या. सप्टेंबर 2025 सार्वत्रिक वेंचणूक जातली. प्रकाश वेळीपान आतां दुसऱ्या वांगड्यांक संद दिवची उठान मागला. दक्षिण जिल्लो निबंधक कार्यालया भायर गोविंद शिरोडकार आनी हेरांनी तिडक उक्तायली. आठवी संघटना ज्यो आसल्यो पळय काय न्हू, आठांची तेजी जर एक जर संघटना जर कोणाकूच विश्वासान घेना आनी कोणा मेंबर सुद्दां कोणाक आपल्याक जाय तांकां. म्हणजे फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी जशें उलयताले ते कोण तरी हांगासर उलयलो फर्मागुडयेर बापायचो फात काय म्हणून, तसो सेम हांगासर हेणी कितें केलें सांग पळय. हेंच्यांनी हो जो आसा उठा म्हणजे आपल्या बापायचो फात कसो केलो आनी आपल्याक जाय तशें वापरपाक लागले. म्हणून आमी हांगासर न्याय मागपाक येयले आनी न्याय मागल्या नंतर आयज 4 तारीख आसा जुलयाची. आतांच ऑर्डर जी आसा ती सरांनी केल्ली आसा, दिल्ली आसा आमचो वेर्णेकर सर डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार. आनी तेणी अशें म्हटलेलें आसा की हेजें जें इलेक्शन जें आसा फुडलें आतां तें सप्टेंबर 2025 आसा. कोणाची उठाची आनीक दुसरी बॉडी काडपाची. तो पर्यंत उठान कसल्याच प्रकारची खंयच कसली सभा घेवप ना. त्याच बरोबर कसल्याच प्रकारचे आर्थीक वेव्हार करप ना. टोटल तेचेर आतां बंदी घातलेली आसा. जे कितें डिसिजन जे जाल्लें आसा हे कोणाच्या हितून जेन्ना आमी सरकार हेच्या नदरेक हाडलें कितें म्हणून आमी ज्यो 6 संघटना आसा त्यो एकठांय रावल्या आनी दाखोवन दिलें रजिस्ट्राराक की हो सगळी आपली हुकुमशाही करता. आनी तेचेर म्हाका दिसता आमचे जे मिनिस्टर आसा गोविंद गावडे म्हण बाकीचे जे कोण ते आसा ते कमिटीचेर आतां अजून कळ्ळें न्ही तांकां एक ह्या हितून एक बरी चपराक पडलेली आसा. तेंच्यांनी ही संघटना आसा ती एक व्यक्ती खातीर वापरच्यो न्हू. हो जर फांक जर आसा सगळ्या 8वी संघटना मध्ये जे जे कोण हे आसा आमचे समाज बांधव जे आसा त्या सगळ्याचा बापायचो फात आसा. हेंचो एकट्याक तेजो बापायचो फात न्ही. आमी उठा संघटना स्थापन केली आणि जे विजन आमी ह्या लोकांच्या भल्या खातीर फुडें व्हरपाची तयारी केल्ली. पूण जेन्ना प्रकाश वेळीप अध्यक्ष जालो तो आज पर्यंत अध्यक्षच उरलो. ताणें केन्नाच आपली खुर्ची सोडली ना. जेणे करून ताणें दुसऱ्या केन्ना दिलें ना. मध्यंतरी तो चेअरमॅन ऑफ ST/SC कमिशन जालो. तितलोच टायम तरी नामदेव फातर्पेकाराच्या लागीं जबाबदारी सोंपयली फक्त 1-2 वर्सां पुरती. तेच्या नंतर तरी सुद्दां थंय सुद्दां ताणें जे राष्ट्रीय प्रोग्राम जाताले थंय सुद्दां तेजें वेवस्थीत नांव घालप ना आनी आपुणूच सगळें होल एंड सोल अशें करून तो वावरपाक लागलो. आनी ही संघटना आमच्या ट्रायबल लोकां खातीर काम करता आसतना आतां सरकारा कडेन आमी दाद मागपाक जाय. ही दाद मागता आसतना जर आमी सरकाराचेच जर सामकें धुवपाक लागले तेजी कमजोरी जावं बाकी सगळे कडेन काडपाक लागल्यो जाल्यार ही योग्य न्ही. आमी मागता कोणा कडेन ज्या सरकारान आसून सुद्दां त्या सरकाराचे ताशेरे ओडप किंवा हे करप तें वेगळे प्लॅटफॉर्मार वचून ती मागणी करप जाय आशिल्ली पयलीं ती जायना जाली म्हणून आमकां ही स्टेप घेवची पडली. आयज वैयक्तीक मनशा खातीर जर हो समाज आमी दाव्याक बांदलेलो आसा जाल्यार ताच्या पासून सुटका करपा खातीर हें आमी पावल उखलिल्लें आसा. ही संघटना जी आसा संबंध गोंयच्या ट्रायबल लोकांची आसा, सगळ्या ऑर्गनायझेशनची आसा. न्हू एकट्या प्रकाश वेळीप किंवा हे 14 जाण तो कितें म्हणटा तो तांची न्ही. आज हो विशय आसा तो सगळे गोंयभरचे जे ट्रायबल लोक आसा तो ट्रायबल यूथ आसा जे एड्युकेटेड यूथ आसा तांकां ह्यो गोश्टी कळपाक जाय. बिईंग हो प्रकाश चिंतलेलो मनीस जेणी आपले खुर्ची जावं आपल्या हेका स्वार्थाक लागून जे समाजाक खंय तरी ग्रांटेड घेतलेलें आसा हें जावपाक जायना आयचे घडये.
आनी समाजाचे जे सगळे जे शिकलेले यूथ आसा जावं सगळे आमी विचारी लोक आसा तांकां सगळ्यांक घेवन हो समाज फुडें व्हरपाक जायो आनी समाजाचे डिमांड्स जे आसा जावं आमचे पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावं बाकीचे आमचे डिमांड्स म्हणजे लँड रायट्स जावं जॉबाचे जे बॅकलॉग वॅकन्सीज आसा ह्यो सगळ्यो एप्रूव जावपाक जायो आनी सगळे जे लोक धरून आमी फुडें वचून हे सरकारा कडल्यान आमी घेवपाक जाय इतलेंच आमी आयचे घडये सांगता. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.